अध्यायी 8 सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, आरोनाक अशें सांग, तुजी बेतकाटी हातान धर आनी न्हंयांचेर, व्हाळांचेर आनी सरोवरांचेर तुजो हात उबार आनी इजिप्ताचेर मांडके राशी राशीन येशे कर. इजिप्ताच्या उदकांचेर आरोनान आपलो हात उबारलो आनी मांडके भायर सरून आख्ख्या इजिप्तान भरले. पूण जादूगारांनी आपले जादू विद्येन तशेंच केलें आनी आख्ख्या इजिप्ताचेर मांडके राशी राशींनी येशे केले. फाराव्यान मोइजेक आनी आरोनाक आपणाशी आपयलें आनी तांकां ताणें म्हळें, म्हाका आनी म्हज्या लोकांक मांडक्यातावन निवारचे खातीर सर्वेस्परा लागीं मागा आनी हांव सर्वेस्पराक बली पेटोवचे खातीर लोकांक वचूंक सोदतलों. मोइजेन फाराव्याक जाप दिली, मांडके तुजे तावन आनी तुज्या घरां तावन पयस वचून नील न्हंयत मात्र रावच्याक हांवें तुजे पासत, तुज्या परिवारा पासत आनी तुज्या लोकां पासत मागूंक जाय तो वेळ खंयचो म्हूण दया करून निर्धार कर. फाल्यां जाप दिली फाराव्यान. मोइजेन ताका म्हळें, तुवें सांगले प्रमाणें जावं. ह्या वरवीं सर्वेस्परा आमच्या देवा परी दुसरो कोणूच ना म्हूण तुमी समजतल्यात. मांडके तुजे तावन आनी तुज्या घरा तावन, तुज्या परिवारा तावन आनी तुज्या लोकां तावन पयस सरतले, ते नील न्हंयत मात्र रावतले. मोइजे आनी आरोन फाराव्या मुखले गेले आनी देवान फाराव्याचेर धाडिल्ली मांडक्याची केस्त पयस करूंक मोइजेन देवा कडेन विनंती केली. सर्वेस्परान मोइजेचे मागणें आयकलें. घरांत, आंगणांत आनी शेतांत आशिल्ले मांडके मेले. लोकान तांची रास केली आनी सगळ्या देशांत तांची घण पडली. पूण एक फावटी केस्त पयस गेली म्हूण कळटच सर्वेस्परान सांगले प्रमाणें फाराव्यान आपलें काळीज दारूण केलें आनी मोइजेक आनी आरोनाक तो आयकलो ना. तिसरें कर्ग, जळारी. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, आरोनाक सांग, तुजी बेतकाटी उबार आनी धरणीचे धुळीक मार. आख्ख्या इजिप्तांत धूळ जळारी जावन बदलतली. आरोनान बेतकाटी घेवन आपलो हात उबारलो आनी ती धरणीचे धुळीक मारली. मनशांचेर आनी मनजातींचेर जळारी आयल्यो. आख्ख्या इजिप्तांत धरणीची धूळ जळारी जाली. जादूगारांनी आपले जादू विद्येन जळारी भायर हाडूंक पळयलें, पूण तांच्यान तें जालें ना. मनशांचेर आनी मनजातींचेर जळारी आयल्यो. तेन्ना जादूगारांनी फाराव्याक म्हळें, हें देवाचें बोट. पूण सर्वेस्परान सांगले प्रमाणें फाराव्याचें काळीज दारूण जालें आनी तो मोइजेक आनी आरोनाक आयकलो ना. चवथें कर्ग, मूस. तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, सकाळीं फुडें उठ आनी फारावो न्हंयच्या तडीक वेताना तूं ताका मेळोवंक वच आनी ताका सांग, अशें म्हणटा सर्वेस्पर, म्हजी स्तुती करचे खातीर म्हज्या लोकांक वचूंक सोड. पूण तुवें म्हज्या लोकांक वचूंक सोडिनातल्यार हांव तुजेर, तुज्या परिवाराचेर, तुज्या लोकांचेर आनी सर तुज्या घरांचेर मूस धाडटलों. इजिप्त घरांची घरां मुसांनी भरतलीं. तांच्या पांयां पंती धर्ण लेगून ते धांवतले. पूण त्या दिसा म्हजी परजा वस्ती करता तो गोशानाचो प्रदेश हांव निवारतलों. थंय मूस येवचे नात. अशें हांव सर्वेस्पर ह्या देशांत आसा म्हूण तूं वळखतलो. म्हज्या आनी तुज्या लोकां मदें हांव भेद करतलों. ही खुणां फाल्यां घडटली. आनी सर्वेस्परान तशेंच केलें. मुसांचो व्हड एक हिंड आयलो आनी ते फाराव्याच्या आनी ताच्या परिवाराच्या घरांनी आनी आख्ख्या इजिप्तान भरले. मुसांनी तो देश विबाडलो. फाराव्यान मोइजेक आनी आरोनाक आपोवंक धाडलें आनी तांकां म्हळें, वचा आनी तुमच्या देवाक ह्याच देशांत बली पेटया. पूण मोइजेन ताका जाप दिली, आमी तशें करचें सारकें न्हय, कित्याक सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी भेटयतांव ती बली इजिप्तकार कांटाळटात. आमी तसली बली तांच्या दोळ्या मुखार भेटोवन तांकां अपमान करूं जाल्यार ते आमकां फातरावन जिवशी मारतीत. देखून सर्वेस्परान आमकां फर्मायले प्रमाणें 3 दिसांची वाट चमकून आमी आरण्यांत वचूंक जाय
आनी थंय ताका बली भेटोवंक जाय. फाराव्यान जाप दिली, सर्वेस्परा तुमच्या दैवाक बली भेटोवंक हांव तुमकां सोडटलों, पूण तुमी चड पयस वचचे न्ही आनी आतां म्हजे बसत विनाती करा. तेन्ना मोइजेन म्हळें, हांव तुजे सरशिलो वेतच सर्वेस्परा लागीं मागतलों. फाल्यां सकाळीं मूस फाराव्यातावन, ताच्या परिवारातावन आनी ताच्या लोकातावन पयस सरतले. पूण सर्वेस्पराक बले भेटोवचे खातीर लोकांक वचूंक सोडिनासतना फारावो आपणें दिल्लें उतार मोडिना जावं. मोइजे फाराव्या मुखलो गेलो आनी ताणें सर्वेस्परा लागीं विनाती केली. सर्वेस्परान मोइजेचें मागणें आयकलें आनी ताणें फाराव्यातावन, ताच्या परिवारातावन आनी ताच्या लोकातावन मुसांक पयस केलें. एकच एक मूस उरलो ना, पूण फाराव्यान परतून आपलें काळीज दारूण केलें आनी ताणें लोकांक वचूंक सोडलें ना.